स्टुडंट्स. गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णू गुरुदेव महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. हो श्लोक आमी सगळीच म्हणटा आणि आमी या मिनींग म्हटल्यार गुरु हो ब्रह्म हो विष्णू आणि महेश अशें म्हणटा. पूण आयच्या काळान म्हाका दिसता खंय तरी आमकां एक सर्च करूंक जाय की गुरु आणि शिष्य ह्याच्या भितर जे रिलेशन आहा ते आज आसा काय ना, नाल्यार गुरु आहा तांकां तें मोटिवेशन आसा काय ना. आमी महाभारताचे एक पाठ खबर आहा तेंचे आतां पांडवांचे आनी कौरवांचो जो गुरु आसलो गुरु द्रोण म्हणटा आमी, तेजो जेन्ना लास्ट मृत्यू जाता तेन्ना तेजो एक संवाद आहा कृष्णा बरोबर. तेन्ना कृष्ण ताका कितें म्हणटा की तूं आयुश्यांत सगळ्यांक घडयलें तांकां शिकयलें पूण लास्ट पर्यंत गुरू जावंक ना, एक टिचरूच जालो. आतां आमी म्हणटले कितें की एक टिचर आनी गुरू भितर कितें फरक आहा म्हाका दिसता एकूच दिसता शिकयता तो टिचर म्हणटा आमी. पूण गुरू हें तत्व आनी आमी जें म्हणटा पळय शिक्षक हो एक जे आमी आज सॅलरी खातीर आयज काम करूंक लागला म्हणटा तशें जाल्लेलें आसा. पूण जेन्ना आमी खरे गुरू घडटले आमच्या देशांत म्हाका दिसता ते आमकां स्पिरिच्युअली आमकां जे शिकयतले आहा तेन्ना म्हाका दिसता देश बदलपाक टायम लागचो ना. सो जेन्ना सर राजेश सर येयलो म्हाजे कडेन सांगूंक लागलो की आमी कॉम्पिटिशन टिचर्सांक खातीर दवरता म्हणून. सो हें म्हाका कितें वेगळें कितें हें जायना आनी गरजूय म्हाका येयली कित्याक टिचरूंकूय मोटिवेशन जाय न्ही. आमी स्टुडंट्सां खातीर मोटिवेशन करपाक कॉम्पिटिशनां खूब दवरता आनी आमी खुबशे ऑनलायन पळयताय आमी. पूण खूब बरें येयलें राजेशान की हो एक वेगळो इनिशिएटीव घेतलो आनी म्हाका दिसता सगळ्या टिचर्सांनी तो एन्जॉय केलो कित्याक दिसतालें की हांव आमी टिचर्सांक सगळीं एक भिवन पळयताले तेन्ना स्टुडंट्सांक तेन्ना टिचर्स कडेन एक आसता न्ही हें. पूण आयज पयलें म्हण म्हाका अशें दिसलें की टिचर्सां भितर एक खंय तरी पोटान फियर आसलो की स्टेजीर आतां नांव येतलें म्हाजें आतां आपल्याक सवंग म्हणूंक जाय. सो तें आसूंक जाय आनी हांव म्हणटा की आमच्या भितरलो एज आमची इतली जावं वी शूड बी अ लर्नर आनी आमच्या भितर जी भुरगेपण म्हणटा पळय हें केन्नाच हें जावं आयज म्हाका दिसलें की बिकॉज ऑफ दीस इनिशिएटीव सगळ्या टिचर्सां भितर एक भुरगे जागे जालेले दिसता आनी हें कंटिन्यू अशें उरना. आनी हांव सगळ्या लागीं म्हाका ती मोठ्यान ताळयो मारपाक तुजी शांततेला मॅनेजमेंट आनी सगळ्यांक वेगळो कॉन्सेप्ट हाडलो आनी हो कॉन्सेप्ट असोच फुडें व्हरूंक जाय अशें दिसता म्हाका. कित्याक आमी स्टुडंट्सां भितर कॉम्पिटिशन करता पूण टिचर्सां भितरूय कॉम्पिटिशन जावंक जाय, प्रत्येक स्कुलान कॉम्पिटिशन जावंक जाय, स्टेट लेवलार कॉम्पिटिशन जावंक जाय अशें दिसता. आनी आराध्या रियल्टर्स आमी ह्या वर्सा आनी एक न्यू प्रोडक्शन एक टिचराक करूंक सोदता आनी तें हांव आतां ह्या माध्यमांतल्यान तुमकां सांगूंक सोदता की आमी एक टॉपीक घेतला तो टॉपिकूय रिलेटेड टू टिचर्स स्टुडंट्स एंड पेरंट्स हो टॉपिकाचेर आसा. आनी पिक्चराचें नांव आहा सुपर टिचर. सो सुपर टिचर म्हणून आमी आतां हो पिक्चर काडटा पळय तेजो उद्देश असो आसा की खुबश्या टायमार आमी कितें करता की आमी म्हणटा टिचर्सांक पडलेले ना, टिचर्स येता आनी गजाली करता आनी वता अशें पेरंट्सांची कंप्लेनी आसता. पूण टिचर्साची खरी कितें परिस्थिती आहा पळय ती कळोंक जाय. आमी ह्या पिक्चराच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक जाय कित्याक खुबश्या टायमार टिचर तापोवूय शकना आयच्या डेटीर, आयज मारूंकूय शकना. पयलीं आमकां मारताले आमकां घुसा पांयार बियार आमचे मारताले पूण आयज तें जावंक शकना, डायरेक्ट पुलीस कंप्लेन करतली. पूण अशे खुबशे विशय आसा ते आमी टच करूंक सोदता आनी खंय तरी पेरंट्सांनी टिचर्सांक समजूंक जाय आनी टिचर्सांनी भुरग्यांक समजूंक जाय. आतां जर म्हाका दिसतालें की आमचो सर आहा आयज हांगासर पुलीस सर जाल्यार आमी पास जाल्ले काय पासींग मार्काच्या आसपास आसले पूण सर आमकां सगळी तेगे पासूय करताले कळ्ळें. आनी हांव भितरलो एक पास जावपी भुरगो त्या टायमार. सो एक कितें आसा की सगळेच भुरगे टॉपर येतले अशें नासता. थोडे भुरगे आतां फॉर एग्जाम्पल हांव टॅक्निकल ITI केलेलो पूण म्हाका एकूच कळ्ळें की बिजनसान कितें तरी आसा. आमी जॉबाक गेले, जॉबा उपरांत खंय तरी पार्ट टायम गार्मेंटाचो शोरूम चालू केलो तेन्ना कळ्ळें की 10 रुपयाची वस्तू 12 रुपयांनी विकली, 2 रुपया प्रॉफीट हो धंदो. एंड ऑफ द डे वी आर वर्किंग टू अर्न मनी. इट मे बी जॉब ऑर एज अ बिजनस. सो तितूंतल्यान आमी रियल इस्टेटान सरले. रियल इस्टेट आयज आमी बिजनस करता. आयज म्हणजे गोंयांत महाराष्ट्रान सगळे कडेन प्रॉपर्टी डेव्हलपमेंट आहा, प्लॉट्स आसा, कन्स्ट्रक्शन आसा. पूण खंय तरी एज्युकेशनूच जाय अशें आसा की तुका पॅशन जाय पडटा टू डू समथींग. सो आमी टिचर्सांनी आनी आमी पेरंट्स आतां आयज आमी पेरंट्स जालेले आहा. सो आमची समस्या कितें गरज आसा की आमी भुरग्यांक फक्त तोच प्रेशर घालून फायदो ना. तर
वेगळ्यो गजालींनी तांकां इन्वॉल्व करूंक जाय. आयज जशें सिंगींग, आयज जर आमी अरिजीत सिंग पळयलो जाल्यार तो एका सॉंगाचे 15 करोड घेता. ते म्हाका दिसता की एक खंयचे जॉब मेळ्ळो जाल्यार तेजे आयुश्यभराचे म्हाका 4 जन्माचे पयशे जावपाना इतके अर्न करतात ते. कित्याक एवरेज केल्यार तितकेच जाता. हालीं म्हणजे पुष्पा पिक्चर पळयला जाल्यार खबर ना, पुष्पा 2 भितून तो सांगता की पुलिसांक आपयता आनी ताका म्हणटा तुजें कितकें टोटल इनकम, ते काडून तांकां डायरेक्ट रिटायरमेंट घे म्हणटा. पूण प्रॅक्टिकली जर जेन्ना आमी पळयतले तेन्ना कळटा की वेन यू आर अ बिजनसमॅन तेन्ना थंयसर खुबशे अर्न करपाचे ऑपॉर्च्युनिटीज आसता. आनी हांव सुद्दां म्हणटा की आफ्टर एज्युकेशन आय हॅव स्टार्टेड लर्निंग.